दुसरे असेंब्ली भितर जे तीन दीस क्वेश्चनाचे झाले सध्या जे तीन दिसा भितर आमकां क्वेश्चन तीन दिसा भितर खंयचे खंयचे क्वेश्चन येयल्ले ते आमचे कडेन आसा सध्या. ज्या पयले दीस पयलो दीस दुसरो दिसा तिसरो तीन दिसाचे आनी तातूंत भितर आमी अशें क्वेश्चन हें केल्लें आसात की पयलींच घालता आसतना की प्रत्येक प्रश्नाचेर एक कॉमन आमी जे विशय गोंयचे आसा की आयज तशें पळोवपाक गेल्यार आयज सरकाराक अडेच वर्सां जाली आनी अडेच वर्सांच्या ह्या कारकिर्दी भितर तेजे टेन्युअरा भितर जे विशय जे 2 वर्सां पयलीं आशिल्ले म्हळ्यार सरकार वो जालो तेन्ना आसले ते विशय तशा तशें आसात. आनी ताका लागून ह्या फावटी आमी क्वेश्चन घालपाक स्टार्ट जावचे पयलींच एक CLP घेवन पयलीं डिसायड केल्लें की खंयचोय प्रस्न चुकपाक जायना. सगळे प्रस्नाचेर जे गोंयचे ज्वलंत इशू आसात त्या सगळे विशयाचेर चर्चा जावपाक जाय. ह्या खूब फावटी अशें घडटा पयलीं गेल्ले सेशनांत अशें अनेक घडलेले आसा की मेन मेन क्वेश्चन आसा ते येवपूच ना आनी सरकारा भितर अशें चलत प्लॅनींग करी. म्हाका दिसता की जे तेंचे रिप्लाय तेंचे कडेन सफिशियंट आसले कारणान जर समजा क्वेश्चन जो आसा एक MLA चवथो पांचवो नंबराचेर आसत जाल्यार तो येवचो न्हू म्हणून सरकाराच्या वतीन प्रयत्न जाय असो दिसपाक लागला. आतां कित्याक जर एक दोन क्वेश्चनाचेर जर चड सप्लिमेंटरी विचारप जालें किंवा अननेसेसरी मिनिस्टर रिप्लाय दी लांबट केले जाल्यार फुडली क्वेश्चन येवंक शकनात येयनात आनी दोन तीन क्वेश्चनाचेर क्वेश्चन आवर कामार जाता. आनी अशें आसले कारणानी त्या दिसाचो जो बरो क्वेश्चन आसा तो क्वेश्चन विचारपाक आमी हें मेळना आनी त्या मिनिस्टराक रिप्लाय नासले कारणानी ती अशे पद्दतीन टॅक्टीक करी अशें आतां दिसून येयल्ली आहा आमकां. ताका लागून ह्या क्वेश्चनाक एकय क्वेश्चन जो आसा एकय प्रश्न जो गोंयचो आसा जो ज्वलंत प्रश्न तो डिस्कशना शुअर रावपाक जायना. सगळे डिस्कशना येवपाक जाय ही चर्चा जावपाक जाय आनी फ्लोराचेर कन्सर्न मिनिस्टरान तेजी रिप्लाय दिवपाक जाय हें आमी केल घेतलें. आनी तेजे खातीर आमी एक एक दिसाक एक प्रामुख्याने एक प्रश्न सामको काडून तेजे पयलीं डिस्कशन जावपाक जाय. जो सगळ्यांत विशय आसा 20 सिटींग आसा ह्या फावटी आमकां 20 फावटी आमकां क्वेश्चन हांव विचारपाक मेळटा की 20 दिसांची एक असेंब्ली आयली आनी ताका लागून 20 दिसां भितर निदान एक विशया बद्दल तरी ठोस रिप्लाय सरकारान दिवपाक जाय आमकां अशे पद्दतीन प्रिकॉशन घेतले कारणानी 3 दिसांचे क्वेश्चन आमकां आयज रिप्लाय मेळ्ळा. आनी ते 3 दिसां भितर जे जे क्वेश्चन आसात जे जे खंयचो क्वेश्चन विचारप ताका सप्लिमेंटरी कोणी विचारप हे सगळे हेजेर सविस्तर आयज चर्चा आमी केल्ली आसा. दुसरे आमकां आनी एक विशय म्हणटा आमचो टॅक्सीवाल्यांचो जो विशय आसा तेजे खातीर आमी केल्ले फावटी डिस्कशन केल्ले CLP ह्या आयजूय आमचें डिस्कशन जालें. तेंकां तेमी आमकां कालूच सगळें कॉरस्पॉन्डंट तेमी जे कितें केल्लां सरकारा कडेन तें सगळें हाडून आमकां दिल्लें आसा. गोंयचे टॅक्सीवाले आसा गोंयचे तेमी हाजेर आमी खऱ्या अर्थान आज थरयल्लें आसा की आमी गोंयकारां बरोबर रावपाक जाय. गोंयचे आमी धंदे जे आसात गोंयकार पारंपारीक धंदे आसात ते लगभग सगळे बंद जाल्ले आसात खंयच येवं ना. थोडेशे जर जावं ते टॅक्सीवाले जावं ते नुस्तीकार जावं पदेर किंवा आनी थोडे जर लोक म्हणत गोंयकार जे पारंपारीक ते सोडीत जालो बाकी कडेन आयज खंय तरी जे ट्रेडिशनल जे वेवसाय करणारे लोक आयज कमी जाल्ले आसात. ताका लागून आमचो CLP हांकां पाठिंबो आसतलोच पूण त्याच बरोबर आमी हाजे सविस्तर स्टडी करतले. तेमी जे आयज दिलां ते आमी स्टडी करूंक पावलो ना. कालच तेमी हाडून दिल्ले आसा की तेमी कॉरस्पॉन्डंट तेंची मागणी कितें आसा तेंचो डिमांड कितें आसा कित्याक तेंचो तेंची मागणी आयकून घेवपाक सरकारा कडेन टायम ना. सरकारा कडेन बाकी सगळ्यो गजाली आसात पूण तेंचे कडेन टायम दिवपा खातीर खंयच्याच मंत्र्याक टायम ना खंयच्याच आमदाराक टायम ना रुलींग पक्षाचो एकय मनीस तेंकां टायम दिना. आनी ताका लागून आमी तेंकां टायम दिल्लो आसा तेंचो आमी विशय घेतलो आसा. आमी असेंब्लीक ट्राय करतले पयल्या दिसा कॉलिंग अटेन्शन हाडून वो सरकाराचे हेजेर लक्ष घालपाक सरकारान हेजेर ठोस कितें तोडून काडपाक.